कॅम्पेनींग स्टार्ट केला तुवें, न्यू कॅन्डिडेट, न्यू फेस आसा, सो कसो लोकांचो रिस्पॉन्स मेळटा, कितें लोकांचो रिस्पॉन्स खरेंच बरो आसा. हांवें जितको एक्सपेक्ट करता तेच्या परस बरो आसा. एक न्यू फेस आनी यंगस्टर्सांनी म्हणजे हांव जेन्ना वता तांच्या घरान ती म्हाका सारकी तेज्या भुरग्या भशेन म्हणटात. मेजॉरिटी जी एज ग्रूप आहा ती 50-70 हेज्या मदीं आसा. सो जो रिस्पॉन्स आसा ती म्हणटा की यंगस्टर्सांनी भितर येवपाक जाय आनी बरें दिसता आमकां तुका पळोवन की एटलिस्ट एकट्यान तरी तो स्टेप घेतलो म्हणून. कितें लोकांचें एक्सपेक्टेशन कितें आसा तुज्या बद्दल वॉर्डान? फाल्यां सकाळ जर निवडून येयलें जाल्यार तूं कितें तेंच्या खातीर हें करतलें? निवडून येयले जाल्यार एक्सपेक्टेशन खूब आसात. डेवलपमेंट जेन्ना आमी म्हणटा हो शब्द यूज करता तेन्ना बेजीक गजाली, रोड्स सारके ना. म्हाज्या वॉर्डान एक रोड येता हायकोर्ट टू टावन, इट्स नॉट प्रॉपर, पावसान आनीक मेस जाता. बिसायड्स दॅट थोड्यो गजाली अशें गार्बेज मॅनेजमेंट एक म्हणीत जाल्यार मेजर मुद्दो आसा. कलेक्शन सारकें जायना आनी हांगा थंय कचरो डंप केलेलो आसा लोकांनी. बिसायड्स दीस आमी एम्प्लॉयमेंट म्हणटा, हांव एम्प्लॉयमेंटाचेर फोकस करता की म्हाज्या वॉर्डांतले जे यंगस्टर्स आसा तांकां जॉबूय मेळो. बट हांव ऑल्सो ट्राय की एम्प्लॉयमेंट म्हणना फुडें बिजनस लायनीन तांकां कशें करूं. म्हणजे खूब जाणां इंट्रस्ट आसता कितें कितें करपाचो, बट स्टेप वायज खबर आसना कितें करप तें. सो हांव मेक शुअर करता की अवेरनस प्रोग्राम्स हांव करता. हेल्थ हायजीन, फिटनस, कोविडाच्या टायमार आमकां कळ्ळें की फिटनस म्हणजे आमी हेल्थ मेंटेन करप कितलें इम्पॉर्टंट आसा. सो तेजेर न्युट्रिशनिस्ट कोण हांवें हाडले जाल्यार एक बरेशें टॉक अशें करून आय हॅव थॉट अबावट सम थिंग्स. एक नवो फेस समज निवडून हाडले लोकांनी ह्या फाटी जाल्यार कंपॅरेटिवली 5 वर्सां लोकांनी ऑलरेडी पळयल्ली आसा. खूब जे चेंजीस आसपाक जाय आनी हाडपाक जाय पळय ते हांव हाडटलें. आय मेक शुअर की हांव हे 5 वर्सान आय वील गीव माय बेस्ट.